Panchayat Minister Mervyn Godino said if the councillors do not do work, the load falls on the MLA and officers. He said he was promoting women and called on people to support BJP-supported candidate Anjali Kedkar, who is contesting from ward number 25. He was speaking after inaugurating the election office of Anjali Kedkar. Ward number 25 is reserved for women. Anjali Kedkar said she would focus on grassroots development and call on people to support her. Hey, ward number 25 candidate Anjali Kedkar jauna sir. आमची प्रयत्न सदांच चलूंगी आसा बायलांक मुखार काडपाक आनी रिजर्व वॉट जाल्ले कारणान नॅचरली बायलूच मुखार सरतली. अंजली केरकर एक एज्युकेटेड बायल जावन आसा आनी ताका एक इच्छा आसा बऱ्यांतले बरें सोशल सर्वीस करपाक. ताका एक संदी मेळची आनी लोकांनी ताका आपल्या आपले साथीत आपल्या हाका लागून वावुरपाक एक संदी दिवची म्हूण आमी ते मुखार काडलेले आसा. हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां सगल्यो बायलोच तरी मुखार सरल्यो आनी तेका फाटिंबो दिल्या कित्याक ते ताका बरी इच्छा आसा म्हणजे लोकांक वावुरपाक. म्हाका दिसता आमी जिखले आनी हिंगा जिखता हारता तो प्रश्न येना. जिखताच आमी ते प्रॉब्लेमूच ना पूण आमकां एक बरें मनीस जाय काम केल्लें कित्याक हे वॉर्डान चडशें कांय काम जावं ना हेजे फुडें. आनी जेन्ना कावन्सिलर चड काम करना लोड येता MLAचेर लोड येता बाकीचे म्हणजे मशिनरी आसा तेजेर ऑफिशियल्स एन ऑल. कावन्सिलर तरी सारकें वेवस्थीत काम केलें सगल्यांकूच सोंपेपण आनी बरें काम जातलें आनी जे फाटी उरला ते फाटी उरला तीं कामां फास्ट जातली. जशें सरान म्हटलां पळय जर ओवरऑल डेवलपमेंट जावंक जाय तर ग्रास रुटानसून डेवलपमेंट जावंक जाय. आनी म्हाका दिसता न्ही एक कावन्सिलर कावन्सिलान मुन्सिपाल्टीन जे डेवलपमेंट जाता ती ल्हान ल्हान म्हणजे सारकी लोकांच्या घरांतली कामां लायक रोड गटरां लायटीचे हे जर कामां सुरू जाली जाल्यार फुडें आमचो देश देशाचे न्ही पयली आमच्या राज्याचे डेवलपमेंट जातले. तर म्हाका अशें दिसता की मेन इम्पॉर्टंट म्हणटा ते कावन्सील कावन्सिलान कामां जाली की आमचे फूल डेवलपमेंट जाता हेच हेतून. आनी हेज्या खातीर न्ही सहकार्य जाय ते आमच्या मंत्र्यांचे ते ना जाल्यार कामां जावपाची ना म्हणून म्हाका मोविन सराचे आभार मानपाक जाय की तेणी म्हाका फुडें काडला आनी तांकां म्हाजेर विश्वास आसा आनी तोच विश्वास हांव खरें करून दितलें. आनी हेच हेतून हांव सगळ्या कडेन मागतां की ह्या इलेक्शनान म्हाका भरभरून मतां निवडून हाडपाचें. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान पास्को.